तुम्ही आता लोकांक घेवन गांवचे लोक घेवन तुम्ही पोत्तून गेलेले सोदूंक थिंगा आता फायर ब्रिगेडीक मेळना पुलिसाक म्हणा म्हणून तुम्ही सगळे लोक गेलेले तर थिंगाय तुमकां आतां कांय मेळना तर कितें म्हणपाचें आहा तुका? आमी सुमार 10-12 जाण सुमार आमी गेल्ले थंय आमकां बोटीन गेले थंय देंवले थंय बांदार आनी सगळे दोनूय सायडीन सेपरेट जाले सगळे आनी सोदपाक लागले पूण दुर्दैवी गजाल आमकां कांयच सापडना थंय अजुनूय आनी आतां आमी परतून रिटर्न येयल्ले आसा सगळे भुरगे 10 जाण सगळे 10-12 जाण सगळे रिटर्न येयल्ले आसात. ही सगळ्यांत वायट गजाल की अजुनूय तेजो कांयच शोध लागना. गांवकारांनी सोदले, पुलिसांनी सोदले, फायरांनी सोदले. हेच आमी होप करूं शकता. हितूनच्यान एकूच बरी गजाल जावपाक शकता ती म्हटल्यार तो खंय तरी आसा, खंय तरी जितो आसा म्हणूंक शकता आमी आनी फाल्यां सकाळीं खंय केन्नाय तरी घरा येतलो म्हणूंक शकता. भुरग्यांनी सगळ्यांनी ट्राय केल्ली आसा, पुलिसांनी ट्राय केल्ली आसा पूण अजून पर्यंत कांय गावना आमकां. पूण हे पावस पळय तो आयज सारको बरो चड पडला म्हण ताका लागून कितें तरी डिफिकल्टी जाल्या काय दिसता तुमकां? जेन्ना आमी थंय पावले पावस भरपूर पडटालो थंय आनी ते पावस पडलेले कारणान म्हाका दिसता वासूय आमकां तितलो येवना कित्याक 2 दीस जाले थंय वास येतालो म्हणून आमी आयकल्लें आसा पूण थंय आतां पावस पडले कारणान म्हाका जाल्यार दिसता अशें पावस पडले कारणान आमकां थंय वास थंय आमकां हें दिसना, डिटेक्ट जावना थंय आमकां. सो आतां पळोवया फाल्यां जर वत पडटा कितें पडटा थंय वचोन भुरग्यां कडेन उलोवन सगळें थंय परतून कितें तरी एक सर्च करपाक शकता आमी.